Like, subscribe, and get notified. आख्ख्या इंडियन पळयलें न्ही तुवें आख्ख्या इंडियन हांव तुका मडगांवची उलयना मार्केटी अशीच आसा वचत ते मार्केटी अशी आसा पूण सुदारणा ही जावपाकूच जाय तेजेर आमी कांयच ना म्हणना पूण कितेंय आसतलें पळय तो जो प्रपोजल पळय आमचे कडेन कोण कशें कितें मांडटलो कशी दुकानां आसतलीं कोणाक कशें दितले ते सगळें बसोन जातकीरूच ते आमी सोल्युशन करपाक शकतले कित्याक थोडी गोश्टी हांगा अश्यो आसात हांगा ओपन स्पेस आसा ओपन स्पेसीक केन्ना हें करता म्हणलेलें पार्किंग पूण त्या ओपन स्पेसीचेर आजून पार्किंग जायना पूण जेन्ना आमगेले मोडटले म्हणटा ते कारण आमकांय खंय तरी भिरांत आसा कित्याक ओपन स्पेसीचेर जेन्ना तुगेले आजून तर जेन्ना पळय हेंच्यांनी 3 कोटी दिल्ले म्हणटा सीएमान आपूण दिगंबर कामत जेन्ना सीएम आशिल्लो तेन्ना हे 3 कोटी तांकां पास केल्ले म्हणलेले आनी तेन्नाच्यान आजून तुमगेलें हें जायना पार्किंग जायना जेन्ना ओपन स्पेसीचेर पार्किंग जायना खंय तरी आमच्या बाजारकाराच्या मनान खंय तरी भिरांत आसा न्ही फाल्यां आमी करता म्हणलें आमी करपाकूच जाय आमी ना म्हणना मुखार हे जावपाकूच जाय आनी ह्यो घडटल्योच आनी मुखार केन्ना तरी फ्युचरां आसतलेच पूण पयलीं तरी आमकां सगळ्याक कॉन्फिडन्सान घेवन कितें तरी प्रयत्न आसपाक जाय आमचो. Watch on Herald TV.